तर आजच्या दिसात आता सरकार करून आमचे चिखलेचे दाबोरेची बोयणा एसटी कम्युनिटीची तर हे सगळे गुंतून Yes, this is a gift from the Chakali villagers to gather. ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें आनी तें तुवें ताका दिलें पिळगेचेर पिळगे. The winners are everyone who voted for captain and also who didn't vote for captain because he is going to work for everyone. Put your hands together once again, ladies and gentlemen. Today's celebration is non-political. Inga Congress na, BJP na, Aam Aadmi na, कोण ना. Inga सोबत हा कुशल खायची वस्त आयज फायनली आमकां कॅप्टन मेळून आयलो. आयज खूब उर्बा दिसता आनी एक खालतेपण दिसता. इतलो लोक आयलो आमचो मोर्मुगांव तालुका जे मोर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी वास्को दाबोली कोर्ताली. म्हाका दिसता हांव पयलेंय सांगलां तशें सगळे अशें लोकांचें कशें हांव फारीकपण हें पुराय करतलो पळय तो. कित्याक हें पळय इलेक्शन जाल्लें आनी जीत जाली ही सगळ्या लोकांची. आयज म्हाका दिसता फेलिसिटेशन जेन्ना म्हजें केलें म्हाका दिसता लोकांचें सगळ्यांचें फेलिसिटेशन जालें. इट इज अ विक्ट्री ऑफ द पीपल फॉर डेमोक्रेसी. सो हांव सदांच आभारी आसतलो. आनी हांवें जशें उतर दिलां लोकांक सगळे सावथ गोवा तशें नॉर्थ गोवाचें आमी गोंयचो एक आवाज जातले पार्लमेंटांत. लोकांनी जो म्हाका धाडला थंय जाता तितलो ताजो हांव प्रयत्न करतलो उपयोग करतलो आनी गोंय आमचें साल्वार करपाक जाय त्या पासून फूल प्रयत्न आसा. आमी 3 पार्टी एटेम्प केले. तिनी पार्टी ते ना म्हणलें. आपणा मोगलो सादेपणान जियोवपाक जाय. सादेपणान आपणा एक खासदारपण चलोवपाक जाय. आय डोंट वॉन्ट दॅट फंक्शन्स एंड फेलिसिटेशन्स ऑल दॅट. सो लास्टाक करूं पडलें म्हाका. सांगलें हें करता म्हाका जावं आयतरा कित्याक तें हांवें ताका सांगोना पयलें. सगळे गांवचे लोकां एकठांय करून आमी हे प्रोग्राम घडोवन हाडलो आनी लोक इतलो पावस वादळ तुफान जाल म्हणल्यार आसता देखून लोक येयलो आनी हें फंक्शन सोंपयलें. मुगे मॅसेज आमगे कॅप्टनाक सगळे मोर्मुगांव तालुका नांवान हिंग जायते आमगे पब्लीक सेक्टर अंडरटेकिंग्स आहाय. एअरपोर्ट ऑथॉरिटी, मोर्मुगांव पोर्टर्स, गोवा शिपयार्ड. At least 60% weightage should be there for locals from Mormugaon Taluka whenever job openings are there. आवाज कोत्ताय पूण मागीर न्हिदताय. But I'm sure Captain will take up this demand of the locals which I have encountered while moving around, that they should be given some positions whenever vacancies come up in our taluka.